राधाकृष्ण पताकेचो एक डेकोरेशन केलेलें आसा, तशेंच गणपती कडेन राधाकृष्ण देखावो केलेलो आसा आनी आमी कितकेशीं वर्सां डेकोरेशन आमी हांगा करता. हे पताका कितले लागले आसतले फुली तुमकां? 100 डझन. कितले दीस लागले हे करपाक? गेले म्हयनोभर सुमार जाले. आणि कसलो देखाव केला तुम्ही? पांडुरंग गेल्लो हेच्या पयलीं. ओके. महागणपती गेल्लो, हनुमान, शंकर, विठ्ठल, चंद्रायण. दर वर्सा करता असले काय अनूच केला? आता सांग, फुडल्या वर्सा करतले पळय, हे केन्ना चिंतता तुम्ही? चवथी कितले दीस आसता किंवा कितले महिने 4-5 असतात? महिने पयलीं आधी प्लान जाता आनी सगळे घरातली फॅमिली सगळी 1 म्हयनो पयलीं सगळी वावरतात हांगा काम करतात. फुल टाइम सगळी जाणां टाइम दितात. तरी फॅमिली मेंबर कितले जमता अशे चवथीक? 30-35 आमी फॅमिली आसा. गांव हरमल गांव मर्यादीत हांगा कॉम्पिटिशनां जातात. प्रत्येक कॉम्पिटिशन आमी भाग घेता आनी आमकां प्रायजीस आसता. आतां ह्या वर्सा आमकां दोन कडेन युनायटेड बॉयज हरमल हेंच्यांनी आयोजीत केले, हितून आमकां 2nd प्रायज मेळ्ळें. तशेंच आमचे सार्वजनीक गणेश मंडळ हरमल हेंच्यांनी ऑर्गनायज केले, हितून आमकां पताकाक 1st प्रायज मेळ्ळें आमकां. आनी दर वर्सा आमकां प्रायज आसता कॉम्पिटिशन. गणपती कितले दीस आसता तुमचे? वार्षिक आमचो सालाबाद आमचो 7 दिसाचो. 7च दीस. सगळ्यांचे 7 दीस उरतात काय तुमचो स्पेशल? वाड्यान चडशे आमचे 7 दिसाचे गणपती. सगळ्यांनी आमच्या गणपतीचे डेकोरेशन पळोवपाक येवपाचे आनी सगळ्या समस्त गोंयकारांक तशेंच सगळ्या लोकांक आमच्या गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा.